22,000 नोकऱ्यो सरकारान हा. हांव बी सरकारान आशिल्लो इतले वर्सां. म्हाजो मुख्यमंत्री करतलो, म्हाका खात्री आहा. डॉक्टर प्रमोद सावंताक बी भुरग्यांची काळजी आहा. आयज आमचे मतदारसंघ न्हू, 40 मतदारसंघान लोकांक दिसता की जॉब जाय. सरकारी नोकऱ्याचो जॉबचो क्रेज गोंयान आहा. पूण कितें आहा की मुख्यमंत्री ते योग्य तरेन ते करतले. पूण हांव म्हाजें मत कितें आहा, भारतीय जनता पार्टीत ते करूं शकतले आनी खंयचीच पार्टी ते करूं शकते चार ना. पाच महिने उरले असेंब्ली इलेक्शन. मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री मॅजिशियन आहा, तो करतलो. आनी मेन म्हणजे कितें, म्हाजो पूर्णपणे काम जें चल्लां, आयज तुमी मिटिंग्स पळयता, ती भारतीय जनता पार्टी स्ट्रॉंग करपाक, फक्त सत्तरी न्हू, सत्तरीचे भायर बी वचून स्ट्रॉंग करपाक, जे जे विरोधी पार्टी आहा थंय थंय वचपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की आमी एक टीम आहा. आमचें कितें मत आहा, लोकांचे एस्पिरेशन्स केन्ना केन्ना मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान उलोवपाक लागता. And I am confident this 22,000 job Chief Minister will fill up before the elections. It is a aspiration of people which I am in. But again, I am trying to tell you, the next government is also going to be of Bharatiya Janata Party. Chief Ministers of the Bharatiya Janata Party. I am a member of the Bharatiya Janata Party. We are senior leaders of the party. And केन्ना केन्ना आमचे भुरग्यांचे एस्पिरेशन ते वॉयस करचे पडटा थंय. सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो नोकऱ्यो, परमनंट गव्हर्मेंट जॉब हे आमच्या स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या मार्फत ऑलरेडी 2-2.5 हजार जाल्या. उरलेल्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक, इन्क्लुडींग बाब विश्वजीत राणे हांच्याय डिपार्टमेंटाच्यो नोकऱ्यो सगळ्यो तेंच्यांनी धाडून दिवच्यो. हांव एकदां सगळ्यो मेजता कितल्यो जाता त्यो. 22,000 ते आणि म्हणटा तेंच्यांनी हे केलं काउंट. 22,000 जातल्यो म्हणून इलेक्शना पयलीं. हांव एकदां मेजता आनी ताज्या उपरांत मागीर पळयता कितल्यो हजार जाता त्यो. But definitely it is in thousands. अजुनूय एडवर्टायज जातल्यो. त्याच बरोबर कॉर्पोरेशन्स हातूनय बी, म्हणजे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स ह्यो डायरेक्ट नोकऱ्यो भरप जातल्यो. ताज्या भायर आमी ताका म्हणटा की डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटांनी येता, ह्याय डिपार्टमेंटांतल्यान काही नोकऱ्यो ज्यो आहा पळय त्यो येतल्यो, हें हांव सांगता.